साळकर तशेंच डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे डॉक्टर विश्वजीत राणे तशेंच आमचे आयुर्वेदाचे जे नितीन मांद्रेकर आसा हांगा जे आयोजीत केला कॅम्प ते खरोखरच तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक लोकां पर्यंत हे आयुर्वेदाचे जे हे आसा ते पावत आसा आनी तेजो इफेक्टूय तितकोच जायत आसा लोकांक वखदांचो आनी फक्त पत्ते पाळपाचे आसता ते मोठ्या संख्येन हांगा लोकांनी हो जो उपक्रम लाभयला पार्टीन तेजो लाभ घेवचो आनी वेगवेगळे दुयेंसां विशयी हांगा फ्री जो मेडिकल कॅम्प आसा आनी तेजे बरोबर फ्री जी औषधां आसा तिवूय घेवचो तेजोय लाभ घेवचो बरें. पूण तुमकां खरें देव बरें करूं म्हणटा दाजी बाईक आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे इतके आमकां लोकां खातीर करता आनी हे आयुर्वेदीक कॅम्पा खातीर कॅम्प न्यू वाड्यार दवरला हांगा वास्को आनी भारतीय जनता पार्टीक हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा की लोकांचे बद्दल खूब चिंत्ता अशें पुणून थोड्यां कडेन की जायना की इतको म्हारग हे ट्रिटमेंट घेवपाक आनी पुणून हे दवरल्या बद्दल हे दाजी भाई आमचो तेणी हांगासर न्यू वाड्यार दवरल्या बद्दल की लोकांचे चिंत्ता भरपूर आनी लोक आतां सकाळच्यान येवन 8:30 स्टार्ट आसा येवन बसलेले हांगासर आनी खरेंच म्हणटा हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचे देव बरें करूं म्हणटा की हे कॅम्प आमकां दिल्या बद्दल देव बरें. आयज श्री महारुद्र हनुमान संस्थान नवेवाडे हांगा श्री आमचे वास्कोचे माननीय आमदार श्री दाजीभाई साळकर यांनी इन असोसिएशन वीथ हेल्थ विथ आयुर्वेदा हो बऱ्यांतलो बरो आयुर्वेदीक कॅम्प आमच्या देवळान आयज लागलेलो आसा तेंच्या मध्यस्थीन आनी आयज म्हाका खरेंच खुशी भोगता की असलो बरो सोशल कॉजा खातीर लोकां खातीर जे काही लोकांक अफोर्ड जायना तांकां बऱ्यांतलो बरो कॅम्प आयज तेंच्यांनी ऑर्गनायज केल्लो आसा. तशेंच हांव मागता की फुडें असले बरे बरे कॅम्प दाजीबाईच्या हातीन जावचे आनी आयज सांगपाचें म्हटल्यार आयुर्वेदीक म्हटल्यार ही प्राचीन आमची संस्कृतीन जोडून जे आमचे रूट आसा ते आयुर्वेदा आसा आनी गव्हर्मेंट बऱ्या पैकी ते जतन करपाचें ट्राय करता. आयज हो कॅम्प लागलेलो आसा लोकांक हांव म्हणटा नवेवाडे न्हू वास्कोचे खंयच्या शक्य जाल्ले सगळ्यांनी दनपारी 2 मेरेन आसतलो कॅम्प सगळ्यांनी हेजो आस्वाद घेवचो म्हणजे बेनिफीट घेवपाचो हेजो आनी जे भायर वखदां तुमकां 1,500-2,000 अशी आसा ती हांगा तुमकां फ्री अवेलेबल करून दिल्ली आसा. कन्सल्टेशन फ्री आहा. लोकांनी चडान चड येवन हो फायदो घेवपाचो फायदे संदीचो फायदो घेवपाचो अशें हांव मागतां. तशेंच हांव दाजीबाईचे खूब धन्यवाद करूंक सोदता की तेंच्यांनी आमकां ही संदी दिली की आमच्या हॉलान हो ऑर्गनायज करपाचो. तशेंच आमचे वार्डाचे कावन्सिलर आमच्या वांगडा आसा तेजे हांव खूब खूब धन्यवाद करता की तेणी आयज हांगा वेळ दिवन येयल्ले आसा. तर सगळ्यां कडेन मागता सगळ्यांनी हेजो लाभ घेवचो. धन्यवाद. हेल्थ विथ आयुर्वेदा म्हणजे आमचे ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंताची ही संकल्पना आशिल्ली आनी त्या अंतर्गत आज गोंयभरांत हे सगळे कॅम्प्स लागल्या. पयलीं हो 1 म्हयन्याचो कॅम्प आशिल्लो पूण पब्लिकाचो इतलो डिमांड वाडपाक लागलो हे कॅम्प्स परत दवरपाक सो तो 1 म्हयन्याचो एक्सटेंशन केलो आनी एक्सटेंशनाचो पार्ट आज आमी ह्या न्यू वाड्या भागान आज आमी कॅम्प दवरतात. हेल्थ विथ आयुर्वेदा म्हणजे एक वेगळो कॉन्सेप्ट असो आनी आमचे प्राचीन जे मेडिसीन पद्दती आसा म्हणजे आयुर्वेदाची ती परत लोकां पर्यंत पावची. आयुर्वेदा आमी सगळेच जाणा खंयचीय गोश्ट जी आसता म्हणजे आपले दुयेंस आसता तें जडा पसून नश्ट करतात आनी अशी आमची प्राचीन परंपरा खंय तरी आमी विसरिल्ले. भायल्या देशांनी ही सगळी आयुर्वेदा आपणायली पूण आमी खंय तरी विसरत गेले आनी ताजे परत एकदां प्रचार आनी प्रसार जावचो आनी हे बरी फॅसिलिटी आयुर्वेदाची बरे गूण जे वखदांनी आसतात ते लोकां पर्यंत पावचे हाज्या खातीर दोतोरांनी ही संकल्पना दवरली
आज आमी पळयता की आयुर्वेदा क्षेत्रांत म्हणजे खूब कडेन म्हणजे आज आमचे आयुश्याचे हॉस्पिटल पसून केदें व्हडलें आज पेडणे आयल्या. हांव सगळ्या लोकांक पसून विनंती करपी की एक तुमी थंय वचून पळोवचें म्हण कितली मोठी फॅसिलिटी थंय सगळे पंचकर्मा हे सगळ्यो फॅसिलिटीज थंय मेळटात. आनी अशें करून म्हणजे आपल्या लोकां पर्यंत बारीक बारीक लोकां पर्यंत जांकां खंय कसलोय त्रास आसा ताचो एक चॅकअप जावचो. पयलींच प्री चॅकअप जावचो. सदांच म्हणटा न्ही की प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. सो पयलींच दोतोरा कडल्यान तपासणी करून तांकां आपलें दुयेंस कळ्ळें ताजेर वखदां हे सगळें दिवचें म्हणून हो एक संकल्पना आशिल्ली. ह्या हांव दोतोराचें मुद्दम अभिनंदन कित्याक करता. हीच टेस्ट सपोज आमी भायर करत जाल्यार एका मनशाक 3,500 रुपया सुमार खर्च येता. म्हणजे 500 रुपया दोतोराक, 1200 रुपयाची बोन डेन्सिटी आमी चॅक करता ताजे 1200 रुपया जाता. आनी 1500 रुपयाची वखदां 1500 रुपया वखदां आमी हांगा फ्री दितात. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता एक 3,500 रुपयाची पॅकेज आज जेन्ना दोतोर सगळ्यांक दिता म्हणजे आपले लोक वेवस्थीत आरोग्यान घटमूट आसचे, फीट इंडिया आसची ही जी मोदीची संकल्पना आसा ताजेरूच आदार धरून ही केल्ली आसा. हांव दोतोर नितीन मांजरेकार जे ह्या सगळ्याचे मुखेली आसा हांव तांचेंय अभिनंदन करता. खरें म्हणल्यार आज तांकां तांचो पांय फ्रॅक्चर आशिल्लो तरी पूण ते मुद्दम ह्या कॅम्पाक आयले आनी हो आयुर्वेदाचो प्रचार आनी प्रसार करपा खातीर तेय अग्रेसर आसा. हें पळोवन खूब बरें दिसता. आज न्ही वाड्यावयल्या भागान आमकां अपेक्षा आसा की अरावंड 200 लोक तरी ह्या कॅम्पाक जातले म्हणून आनी अशें करून लोकां पर्यंत पावपाचो हो एक प्रयत्न आसा. नमस्कार, हांव डॉक्टर नितीन मांद्रेकर. आमचो जो गोवा आयुर्वेदीक मेडिकल एसोसिएशन आसा ताजो हांव प्रेजिडेंट आसा. तर डॉक्टर आमचे प्रमोद सावंत जे स्वता एक आयुर्वेदीक डॉक्टर आसा तेंच्यांनी आनी आमचे हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे हांच्यांनी हेल्थ विथ आयुर्वेदा चॅक्ड बाय दोतोर असो उपक्रम लोकां खातीर केल्लो आसा आमच्या गोंयचे जनते खातीर. तर ह्या उपक्रमान म्हणजे लोकांचे फ्री चॅकअप प्लस 15 दिसाची वखदां तशेंच पंचकर्म ट्रिटमेंट सुद्दां आसा. जाल्यार फक्त लोकांनी कितें करप तर आधार कार्ड आपल्याक हाडून दाखोवपाचें, रेजिस्टर करप आनी डॉक्टरा कडेन चॅकअप करप. तर आयुर्वेदाचें प्रमोशन करपा खातीर हो जो कॅम्पेन आसा तो एक्चुली 5 जून पर्यंत आशिल्लो, 5 मे ते 5 जून. पूण लोकांचो एकदम उत्स्फूर्त प्रतिसाद पळोवन तो डेट आनी एक म्हयन्यान वाडयल्ली आसा. तर हांव लोकांक अपील करता की जेंच्यांनी कोणें हो कॅम्पाचो बेनिफीट घेवना तेंच्यांनी येवन हांगा आमी आनीक कॅम्प करतले. तुमी म्हाका कॉन्टेक्ट करपाक शकता. जाल्यार ते कॅम्पाक रेजिस्टर करून फायदो घेवचो. खुबशे लोकांक खबर ना की आयुर्वेदान कॅल्शियमाची वखदां आसा, म्हणजे हाडां कमजोर आसा जाल्यार तेजी वखदां आसा, डायबिटीजाची आसा, हायपरटेन्शन, कोलेस्ट्रॉल सगळ्याच दुयेंसाची वखदां आसात. तर तुमी क्वॉलिफायड डॉक्टरांक मेळचे, कारण खुबशे अशें आसा की विदावट डिग्री क्वॅक्स असतात. आनी हो कॅम्प आसा तो फॉर गव्हर्मेंट रेकॉग्नायज्ड डॉक्टर. तर तुमी खऱ्या आयुर्वेदीक डॉक्टरां कडेन येवन मेळचे आनी कॅम्पाचो फायदो घेवचो.